गोंयांतल्या 100 परस चड पंचायतींनी बेकायदेशीर बांदकामासंबंधी अहवाल सादर करून आशिल्ल्यान संबंधित सचिवाचेर 4 सप्तकां भितर कारवाय करपाचो आदेश मुंबय उच्च न्यायालयान पंचायत संचालनालयाक दिला। गोंयांत रस्ते आनी महामार्गाक कुशी आशिल्ल्या बेकायदेशीर बांदकामाचेर न्यायालयांत सुनावणी जाली। गोंयांत रस्ते आणि महामार्गा कुशीक आशिल्ल्या बेकायदेशीर बांदकामाच्या मुद्द्याचेर मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठान सोमारा जाल्ले सुनावणेंत आक्रमक भुमिका घेतल्या। न्यायालयान दिल्ल्या आदेशाचे उल्लंघन करून वर्सभर बेकायदेशीर बांदकामा संबंधी अहवाल सादर न करपी पंचायत सचिवांच्या कामकाजाचेर तीव्र नाराजी उक्तायल्या। ज्या पंचायत सचिवांनी 25 फेब्रुवारी 2026 मेरेन अहवाल आणि प्रतिज्ञापत्र सादर करूंक ना तांची वळेरी तयार करून तांचेर खर कारवाय करपाचे आदेश दिल्यात। तशेंच बेकायदेशीर बांदकामा संबंधी अहवाल सादर करूंक नाशिल्ल्या संबंधित सचिवांचेर 4 सप्तकां भितर कारवाय करपाचो आदेश मुंबय उच्च न्यायालयान पंचायत संचालनालयाक दिल्यात। तशेंच केल्ले कारवायेचो सविस्तर अहवाल घेवन पंचायत संचालनालयाक 4 मेक न्यायालयात हाजीर रावपाक सांगला। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।